जायती वर्सां पयलीं आमी जावच्या पयलीं माझे पूर्वज जे आसा आमचे एन्सेस्टर्स जे आसा तांच्या टायमार साकून ही प्रथा चलत येयल्ली आसा पेज वांडपाची आयचे परबी किरीत भाशेन. सो लोक हांगासर मागणे करता, मिसाचे भेटेन वांटो घेतात, उम्यांक भाग घेतात आनी मागीर वयता आसतना ती पेज जेवतात आनी खुशाल जावन वयतात की आमचे मागणे देवान आयकले म्हणून हो भावार्थ. अनुसेसांव सायबीण जावन असली देवान विचून काडलेली आवय जेन्ना ती ऑलमोस्ट अशें म्हणटा की अरावंड आंकवार मारिया म्हणल्यार वर्जन मॅरी आमी जशें म्हणटा तिका गाब्रियल दुतान भेट केली आनी तिका सांगलें जेन्ना ती आंकवार आसली तेन्ना तिका सांगलें तूं गोरबेस जातली म्हणून. आनी ती मातशें वखदाक सरप्रायज जाली हें कशें घडटलें, नॅचरली काय अशें पॉसिबल ना कित्याक आपणे दादल्या लागून संबंद ना, कुडीचो कसलो संबंद नासतना कशें जातलें हांव गोरबेस कशें जातलें. सो जेन्ना तिका गाब्रियल देवदूतान सांगलें की जो तुज्या पोटान आसतलो जो जल्मतलो तो पूत देवाचो पूत ताका इमानुएल देव आमचे सोवे हें नांव तूं ताका जेन्ना दितली तेन्ना तुका कळटलें संवसाराचो देवान इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसारान मनशाचें रूप करून धाडलो. सो तेच सायबिणीक आमी अनुसेसांव सायबीण म्हणटा. अनुसेसांव म्हटल्यार गुड न्यूज, म्हटल्यार आमकां सगल्यांक मनीसकुळाक हो जो पातकांतली सोडयतलो जो मनीस जावन देव आमकां संवसारान येयलो तो जावन आसा अनुसेसांव सायबिणीची ही परब. सो तिका आमी व्हडान मान दिता कित्याक तिणें देवाचे गोर्म सोबवलो, आपणाच्या पोटान तिणें देवाक दवरलो 9 म्हयने आनी मागीर ताका ती प्रसूत जाली. सो हाकाच लागून आमकां हे मायेचो व्हड मोग आसा कित्याक हे मायेन आमकां संवसारान देवाच्या रुपान मनीस कसो एक देव आमकां फावो केलो. हांव ह्याच गांवचो आनी ह्याच घरांतलो. ल्हान आसतना पासून आमी ही पेज जेवता आनी आमच्या घरान पयलीं व्हरून पेज दिता. हांव आतां ह्या वर्साक 4थें पावडे येयलो, हांव भायर आसता, हांव पॅरिसाक काम करता, हांव भायर आसता. हे थोडे म्हाका हो वळखता, ही थोडी नवी येयल्या पळय तो आहा. ही पेज सावदीक एकदम बरी, ही पेज देंपो बांदता, एक पयसो घेयनासतना ही पेज फुकट दिता आनी भुरगीं आहा तितली आमचो जायतो तेंप जालो काम करता, जायतो तेंप. थोडी मरोन गेली थोडी आसा. ही पेज एकदम बरी सावदीक. थोडो लोक आंगवण्यांनी येता, आंगवण्यांनी जेयता आनी आपणाचें आंगण फारीक करता. हांव म्हणोना देंपो आमचो भाडकार जायत्या जाणांक हेल्प करता. हिंगासर गोरान आहली जायत्या जाणांक घरा पासून ताणें बांदून दिली. आतां व्हडले व्हडले बंगले दिसती पडटा हे जज नदराच्या मागण्यान. आनी ही पेज जेवन जायतो लोक बरो जाला. पेजेचे फेस्त म्हणून आख्ख्या गोंयान आनी गोंयानूच न्हू आतां यंत्रणा अशी आसा की आख्ख्या संवसाराक खबर आहा की आमी ह्या फेस्ताक पेजेचे फेस्त म्हणून वळखता. पूण दुसऱ्या उतरांनी म्हणजे आमच्या भावार्था वाटेन आमकां ह्या फेस्ताक आमी अनुसेसांव सायबिणीची परब अशें म्हणटा. हांगासर आमी चॅपलान तुमी हांगासर विजीट केल्यार तुमकां कळटलें हांगा अनुसेसांव सायबिणीचो आमकां एक चित्र दिश्टी पडटा. हांगासर अनुसेसांव सायबिणूय आमकां आसा जी आमकां फेस्ताच्या आतां मिसाक खुर्सांवान ते जे कोण आमचे फेस्त करतले जे प्रेजिडंट आसा ते घेवन येतले आनी मागीर आमी हे फेस्ताचे मीस बरें गणगणान करतले. सो जायत्या नांवांनी आमी म्हणटा जेजू नाजारेताची फेस्त आमी अशेंय म्हणटा. सो जायतीं नांवां आसात. लोक आपणाक कितें भावार्थाक कितें गोठ लागता ते प्रमाणे ताका फेस्ताच्या नांवान आमी ताका उलो मारता. अनुसेसांव सायबीण जावं वा जेजू नाजारेताचें फेस्त जावं नाजाल्यार आमी जशें म्हणटा पेजेचें फेस्त. सो जायतीं नांवां आसा. आतां हांव जे आतां 20 वर्सां जाले म्हाजो पयलीं माव करतालो. हे आंगवणेचे फेस्त कितलींच वर्सां जालीं चलता खंय ते आंगवणेचे फेस्त चालूच आहा. तेज्या फाटसून आतां आमी करता. हो एक प्रसाद कसो आनी ते सातूच मुडक्यो शिजयता. पण आमी ही पेज जेवपाकूच लोक येतात जेजूच्या पांयाशीन. ही पेज सारकी इल्लो तरी नियो पिवन गेले तुका बरी शक्ती येता जेजूच्या नियोची आनी पिवकूच जाय. आनी दुयेंसपच्यान लोक येवन हांगासर येवन पेज जेवन नियो पिवन तरी वयतात. इतली बरी शांती बरी भलायकी मेळता.
पेज जेयला बरोबर कोणूच वचोन आपणपणाचें आयदन हाडटालो नाजाल्यार थोडे दोणे घेताले आतां ही प्लास्टीक येयल्या आनी लोक आदीं मातयेच्या आयदनान जेयतालीं ती तिंगा विकूंक आसतालीं फाटल्यान मायदेच्या आयदनां मातयेच्या आयदनां आनी आतां ही प्लास्टीक आयदनां येयल्या आनी लोक सगळ्याक उडयता भायर जेवलो म्हण सोड आदीं प्लास्टीक आयदनां घरा वचतालीं हेजी मातयेची आयदनां घरा वचतालीं आनी घरा कोणें दवरतालीं उगडासाक वर्सान वर्स जाता ते ह्याच म्हयन्यान जाता एक म्हणजे शिरगांव जात्रा जावच्या पयलींच जाता ते एप्रिलान जाता एप्रिलानूच जात्रे पयलीं जाता शिरगांवचे आतां तेंचो दीस आयतारूच आसता न्हू आयतारचो धरून दीस फेस्त जाता हे फेस्त वर्साच्या वर्सा जेन्ना आमी पास्काचो काळ आमी समरमता आतां सद्याक पास्काचो काळ आमचो चालू आसा सो ह्या पास्काच्या काळान जेन्ना तो दुसरो आयतार येता पास्काची परब जावन दुसरो जो आयतार येता त्या आयतारा देवीक काकुतीचो आयतारूय म्हणटा ह्या आयताराक आमी ही परब आमच्या गांवांत गोणकोणान समरमता काकलूत म्हणजे कितें आनी ही काकलूत आमकां कोणें फावो केला काकलूत आमकां ही देवान फावो केला आनी ही काकलुतीची सुरवात जाल्ली अनुसेसांव सायबीण जी आमी हांगासर पळयता अनुसेसांव सायबिणीक जेन्ना आमी मानान लेखता की ताका गाब्रियल देवदूतान जेन्ना ताका भेट दिली आनी तिका सांगलें तुज्या पोटान एक पूत जल्मतलो आनी तो संवसाराची सोडवण करतलो आनी तो संवसाराक ह्या सगळ्या पातकांतली आमकां वाटायतलो सो ही जावन आसा काकलूत ही जावन आसा आमचो देवाचो आमच्या मनीसकुळाक मोग आनी तेच मनान धरून आमी ही परब करता हे म्हाज्या भुरग्यापणांतल्यान भुरग्यां आसतनाच भुरग्यापणांतल्यान म्हाजें काम काल सकाळी पयलीं हे भांडे सगळे धुवन हाडचे पडटा हांगा सगळे रेडी करून हे दवरचे पडटा मागीर सांजचें उदक येता उदक हाडून तें भरचें पडटा राती आमी जवळ जवळ एकाक स्टार्ट केल्ले उदक घालपाक एकाक एक दिसता म्हणल्यार 3:30 जाली आयच्या फेस्ताक म्हणजे भोव करून आमचे गोंयची सगळ्या वाठारांतली भावां भयणां येतात आयसुल्लीं येतात पयसुल्लीं येतात व्हडलीं येतात ल्हान भुरगीं येतात तरणाटी येतात जाणटी सगळीं येतात सकाळीं आमचे 6 पयले मीस आसता मागीर 6 फाटल्यान 8 7 9 आनी मागीर दोबाजीक मीस आतां आमचे 10:30 आसतले सो जेन्ना आमी लोक हांगासर येता भावार्थान येता कित्याक तांकां कितें तांच्यो गरजो आसा तांच्यो कितें दुखी आसा त्यो देवा मुखार दवरूंक आनी तशेंच देवाक दिनवासूंक की तांकां जें कितें तांणी मागलेलें भोव करून हांगासर जायतो लोक आंगवण्यो करतात सो सपोज कोण आंगवण्यो पयल्यो केल्ल्यो आनी तांकां ती आंगवण तांची शार्ती पावयली देवान तांचें मागणें आयकलें ताका दिनवासूंक ती हांगासर आयच्या दिसा केरीत भाशेन येतात आनी हांगासर तुमी पळोवंक शकतात सकाळची 6 साकून हांगासर उम्याक आमची लायन सुरू जाता आनी सायड बाय सायड आमची मिसाय सुरू जाता सो आमी मांडावळ हे तरेन केल्ली आहा की आमी मीस जाता एके सायडीच्यान आनी दुसरे सायडीच्यान आमी उम्याची लायन आमी केल्ली आहा मांडावळ सो सगळो लोक येता उम्यान वांटो घेतात आनी तसोच उमो घेतल्या उपरांत मागीर ते मिसाचे भेटेनूय वांटो घेतात आनी हे फेस्त भोव करून आख्खो लोक ओके भोव करून आमची सगळीं जी गांवची भावां भयणां आसा दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माची पासून जावन पूण ती हातभार लावन हे फेस्त आमी बरे उमेदीन मोगान एकवटान आमी समोर ना शास्त्र तशें कांय ना शास्त्र अशें कांय ना थंयसून हाडपाची ती आनी हांगा फेस्त शितली काय पयलीं इल्ली आमी कसो आतां घरान कितें चवथ जाल्यार आनी कितें जाली भायर दवरता न्ही तशी इल्ली काडून भायर दवरता पयलीं मागीर वाडूंक स्टार्ट अशें मानूंक शकता की एके वाटेन जेन्ना हांगासर ती भितर सरतात ह्या पवित्र मंदिरान जेन्ना भितर सरतात ती आपणाचें आंगवण घेवन येता म्हाका हें जाय म्हाका भुरगें जाय फॉर एग्जाम्पल सो जेन्ना ही आंगवण घेवन येतात तोच भावार्थ ती घेवन वयता आनी तांकां दिसता की हांगासर पेजेचें फेस्त आमी म्हणटा सो त्या पेजेक तो तितलो हिस्टॉरिकल सिग्निफिकन्स वा महत्व आहा की तांकां दिसता की जेन्ना आमी हांगासर पेज घेवन वयतली तेन्ना आमची आंगवण पुराय जातली हो आमकां भावार्थ आसा अशें जायते आमच्या जाणट्यांक भोव करून सगळ्या गांवच्या भायले पासून आनी गांवचे लोक हे मानता की जेन्ना आमी पेज जेवतली आमी भावार्थान आमी जें कितें मागलां तें आमकां मेवतलें अशें ते विस्वास